भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचेनो जण एकल्यांक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस जावन आसा. जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. आज उतार म्हणटा किर्तनांत आविस्वर 121 ओळी 7 साम 121 वर्स 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. आज जे कितें वायट आमचे जैत करूंक आज येवचेर आसा जांफ्रो खंयची अस्कत काही असमाधानाची सकत आमचे जैत वरचेर आसत्या रे उतार देवाचे म्हणटा की आमकां सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर देवूच तुका राखतलो. आज वायटाचो निवारचे आनी कोणेच न्ही ओन्ली आमच्या देवान. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाची न्हू अरे कितल्योय टेस्टमनी तुमी आयकल्या. देव आमचो आसरो जावन आसा. देव आमचो बळ जावन आसा. देव आमचो आधार जावन आसा. अरे एक दीस तो मनशा कुळाक राखून आसा. म्हणल्यार मनशा कुळाच्या मोगार देव पडला. मनशा कुळाच्या मोगार देव पडला. त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 23:16 आमी चिंताव देव आमचो मोग करना. देव आमकां पळयना. देव आमचे मागणे आयकना. जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 23:16 म्हणटा देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. कित्याक कोणूय नासायना जावच्या कोणूय आज कश्टान सांपडना जावच्या जण एकल्यारी सासणीक जिवीत जोडयेची म्हणून ही सर्गीच्या बापाची खुशी जावन आसा. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा मोठ्या रितीन आमी देवा अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. बापा तुका आमी अर्घा दिता वाखणटा दिनवासता. भागी दीस परतून तुवें आमकां पळोवंक फावो केले. आनीक दीस तुवें आमकां दिले बोनस जावन आसा. त्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता बापा. जांफ्रो काल हार्ट अटॅक जाल्ल्या तर जांफ्रो हार्ट फेल जाल्ल्या तर जांफ्रो पांयाचे सगळे बळत नासल्या तर आज उठून उब्या रावंक जायनातले. देवान हे बोनस जावन आयचो दीस दिला. त्या खातीर त्या सर्गीच्या बापा काळजां अर्घा दिया वाखणया दिनवासया. एक पावची आमी आयची शिकवण आसा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 43 मातये प्रमाणे शुभ वर्तान 5
ओळी 40 आणि 3 एकडे वाचूया आम्ही. अशें सांगले तुम्ही आयकला, ऐकला. तुझ्या पेल्याचो मोग कर आ. आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर. आ. पण हांव तुमकां पण सांगता, हांव तुमकां जेजू म्हणटा आतां पळया, प्रत्येक तुम्ही ऐकला जावं फुरो. तुझ्या पेल्याचो मात्र मोग कर, तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष कर. आज आमच्या चालत्या जिवितान तशेंच आसा, तशेंच आसा. आज आमच्या कोण मोगाचे आसा तांचो मोग करनासा. आज जावं फुरो कोण आमच्या विरुद्ध आसा तांचो द्वेष करता आसा, शिराप दिता आसा ती जावं फुरो. पण जेजू कितें म्हणटा पळया, वळी 40 आणि 4 कित्याक म्हणल्यार जेजून एक उतार म्हणला. मातया प्रमाणे शुभवार्ता 20:7 वळी 7 मागा तुमी घेतल्या. अनेक उतार म्हणला जेजून जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 20:14 वळी 14 म्हज्या नांवान जे कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. आतां हांगा जेजू कितें आमकां म्हणटा आसा पळय इकडे वाचया आमी. पूण हांव तुमकां सांगता, पण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. जेजून 2 सांगणी थंय सांगली, खंयची ती? मागा तुमी घेतला. आनी सांगली म्हज्या नांवान जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटलें. तितले पुरा जेजू आमकां कन्न दिता जाल्यार हांगा एक पॉयंट आसा अशें की पळया परतून वाचया आमी. पूण हांव तुमकां पण सांगता, हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. एक बारीक कठीण उतार सडक करून जेजू आमकां सांगून सोडटा की तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. जायते कश्ट पडटा, जायते फावटी लास्ट एक भयण विनालया रिटिडेक येयली पयस्तांव. आनी त्या भयणीक विचारलें, बाये 6 जाणां कडेन कठीण रागार आसाय, कित्याक तो बगसूंक जायना गी. आनी ती भयण म्हणा लागली सडनली, ब्रदर ताचें कितें म्हणून इम्पॉर्टंट बगसूंचें न्ही, ताणें जायतें केलां. ब्रदर हांव तांचे खातीर मागतां. वय कित्याक म्हणल्यार हर एक सकाळी हांव विसाव येता. 4 वर्सां तो तुजे मागणे केदाळा सुरू जाला. हांव सदां न्ही तुजे मागणे आयकता. मात्र न्ही ब्रदर, ऑलरेडी 5 बूक म्हजे फुल्ल जाला. तितले वर्ड ऑफ गॉड हांवें बरयलां. मात्र इतले वर्ड ऑफ गॉड उसारता गे. कित्याक म्हणल्यार तितले हांव मागणे आसा की तांचे खातीर हांव मागता ब्रदर. तांणी कितें केलां पळय ते परतून म्हाका उडास हाडूंक नाका, उडास हाडूं नाका. हांव विचारलें, बाई ते पुरो सायडीक दवर, इतलेच विचारता हांव. तूं हें 6 जाणां उलयताय गे. ना ब्रदर, बाये आज तुज्या पुताच्या समस्ये खातीर हांगा आयलाय. तुज्या पुताचे इतकी कामां जायना, बिजनेस लॉस जाला म्हूण आयलाय. तुजो पूत पियाता म्हूण आयलाय. आज तुज्या घरा समस्या म्हूण आयलाय. एकच विचारता आज जेजू हांगा पळया. पण हांव तुमकां सांगता, तुमचो दुस्मानाचो मोग करा. आज जेजू म्हणटा, बाये तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. तुज्या दुस्मानाचो मोग कर. जेजू सिंपल इतलेच म्हणटा. उरले सगळे हांव करता, तुवें तकली पाड करूंची नाका. कित्याक म्हणल्यार एक्सोडस 14:14 म्हणटा की तुवें झुजचें नाका, हांव झुजता. तुजो पूत बेबदेपणान आसा की हांव त्या वायट शक्तीच्या विरुद्ध झुजता आनी तुज्या पुताक साल्वर करून तुज्या हातांत हांव दिता. एक मात्र कर बाये. जेजू म्हणटा, हांव म्हणना. तर जेजूचे उतर जेजू लागीं मागूंक आयले जाल्यार तुवें जेजूचें उतर आयकाचें न्ही गी. हे रितीन 3 दीस शुक्रारा सकाळी थावन आयतारा सांज पर्यंत बाग घेवन इतले पयस जावन आयलाय, इतले कश्टान आयले, इतले पयशे स्पेंड करून आयले जाल्यार जेजू कितें म्हणटा, जेजू लागीं मागूंक आयले वय जाल्यार जेजू एक तुका म्हणटा तें तुवें आयकूंकूच जाय. ब्रदर तें साध्य ना. कित्याक म्हणल्यार फस्ट म्हजो घोव ताणें कितें केलां तें म्हणजे नेवर विसरूंक जायना. नेवर. ब्रदर तें कितें म्हणल्यार तुका कळटाय कळीत ना, म्हाका कळीत ना. म्हज्या काळजाक ताणें सुरीस घाला. ब्रदर तूं कितलें समजता म्हाका कळीत ना. ते सडनली पॉयंट कर म्हणाले म्हाका कितलें समजता. कित्याक म्हणल्यार दुसरी बायबलांतले म्हाका सांगते कितलें समजता की समजना म्हाका कळीत ना. म्हज्या काळजाक ताणें सुरी घाला. दुसरें म्हज्या भयणीन एक खोटो वेव्हार, गलत वेव्हार म्हज्या घोस लागीं दवरलो. हांव सोडून गेली तांचेर विस्वास दवरून. म्हज्याच कुटुंबान घात केलो, म्हज्याच कुटुंबाक उजो लायलो. कशें ब्रदर आज हांवें बक्षिजे सांग तूं म्हाका. म्हजो भुरगो ल्हान आसलो, म्हज्या भयणीक सोडून गेली आनी तिका हर एक म्हयने तिका पयशे धाडले, सगळें केलें. तिणेंच अशें केलें. कशें आतां म्हज्या घोवान अन्याय केली. म्हज्या पुताच्या म्हाका पिवंक सुरू केलो. आज म्हजो पूत बेबदो जालो. ब्रदर आनी 2 जाणां तेणें इतर स्टोरी सांगली. म्हज्यान कांयच म्हणूंक जावना. बाये तुवें पॉयंट म्हाका केलें रायट, हांव कांयच म्हणना रायट, म्हणना. परतून एक उतार सांगता. बाये
आज आईलाय तू कष्टा खातीर आज तुझ्या पुतान सालवार जायचे नाही की त्या पुता खातीर तुझे सगळे सोण तू पारगांवांत वचून इतली वर्सां काम केलें तुवें घाम रक्ता बरी गळयली नाही गे आज एक तो देव तुका आदार तुला भिया नाका कित्याक म्हणल्यार हांवें इतलेंच मागलें कळ्ळें म्हाका ही भयण रियली एक समस्यान आसा रियली कश्टान आसा तिका जायना आमी सांगेच जायते आमी जेजू इतलें जेजू तुका सगळें कळीत आसा सम्या तिचे काळीच तो मावाळाय आज कितें तुवें उतार दिले ते त्या भयणीच्या जिवितांत एक ऋतू जावं दी म्हज्या मोगायचे न्हू इनर रिलिंगान पळयत आसतना रिये पॉयंट वयर मागता आसतना ती भयण धरणीर लोळटाली मात्र न्ही व्हडल्यान किळा आयुश्यमान वो मारताली आफ्टर द रिट्रीट म्हज्या मोगायचे न्हू त्याच दीस राती म्हाका मेळ्ळी की जेजून म्हाका समाधान दिला दुसऱ्याच आयतारा हांव च्या पिवंक वयता आसतना ती म्हाका म्हणा लागली की ब्रदर जेजून म्हाका बोगसाणेचें देणें दिला हांव म्हज्या घोवाक म्हज्या भयणीक आनी तांकां दोगांय जाणांक बक्षिता जे कितेंय ताणें म्हज्या जिवितान केलां हे सगळें आज म्हज्या जिवितान भायर काडला ब्रदर म्हाका जेजू मेळ्ळा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो आमकां जेजू मेळोंक जाय आमी जेजू अनुभव करूंक जाय न्ही सिर्फ जेजू जेजू म्हणचें नांव न्ही आमी प्रॅक्टिकली ल्हानशा रितीन बदलावण करून घेवन आमी जेजूक अनुभव करूंक जाय परत वाचया आमी मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 आमी वाचया पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा इजी न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू जायते कश्ट मारता जाल्यार व्हड ना हर एक दिसा आराधना जेजू एक निर्मळ काळीस म्हाका रचून दी आज न्ही फाल्यां न्ही परवा हांव सांगिना अशें न्ही आमी कोणी सांत न्ही हांव तुमी सगळीं अस्कस जावन आसा आमी सगळीं अस्कस जावन आसा आमच्यान एकच पुटी आमकां परतून बदलूंक जायना जांफ्रो आज फाल्यां परवा एक म्हयनो एक हप्त्या भितर तो जेजू आमची काळजां मनां बदलितलो म्हळ्यार म्हज्या आनी तुज्या भितर एक आशा आसूंक जाय जेजू म्हाका परिवर्त म्हजी अस्कत काय म्हणून हांवें वळखून घेवंक जाय पयल्या सुवातेर न्ही की हांवें कितें चूक केलां हांवें कितें अन्याय केला म्हजोच जागो ताणें हाडाप केला न्ही जेजू कितेंय जालां हांव अस्कत म्हजें काळीज आज परिवर्तन कर मुखार या आमी आनी तुमकां दग दितल्या पसत मागा आनी तुमकां दग दितल्या पसून कोणी तुमकां शिरापू दी कोणी आमकां अन्याय करूं दी कोणी आमकां वायट करूं दी होण ना सदांच मागया सोण सुण्या इजी न्ही म्हज्या मोगाचेर म्हाकाय कळीत आसा ह्या कॅरिस्मेटीक लायफांत जायती घडण्यो आमच्या जिवितांत घडटा थोड्या फावटी जायना काळजा लागच्या बरीचे घडिता आसता सगळें आमी विसरोवया कित्याक ह्या संवसाराचें तात्कालीक जिवीत जावन आसा म्हज्या मोगाचेर कालच्या दिसा म्हाका एटॅक येवन 1 म्हयनो जालो आमकां कळीत ना आमी खंय कितें हर एक दीस हांव चिंता एक दीस म्हज्या जिवितांत बोनस जावन आसा म्हज्या मात्र न्ही सगळ्या आमच्या जिवितांत एक दीस मेळ्ळा हे बोनस जावन आसा ओळी 5:30 आमकां म्हणटा की अशें तुमी तुमच्या सर्गेच्या बापाची भुरगीं जातले मोगाचें न्हू आमी सर्गेच्या बापाची भुरगीं जावंक जाय हे संवसाराची न्ही त्या खातीर जेजू म्हणटा तुमी ह्या संवसाराची न्ही त्या खातीर देवाक अर्घा दिवया आमकां संवसारांत हांव तो सर्गीचो बाब जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक दिसा आमकां मेकळे करते आसा आमेन गायनान भाग घेवया त्या बापाक आमी अर्घा दिवया त्या जेजूक आमी स्तुती करया पवित्र आत्म्याक आमी वाखाणया हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो वैसुया हर एक मनीस तुमचो पेलो मोकच्या दिता हांवलो तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो जेजू आमचो मोग केलो मोगा खातीर सर्वस्व समर्पण हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोकच्या दिता प्रत्येक
प्रत्येक तरा हांगासले 2 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी देवाक अर्घा दिवया. पहिली टेस्टमनी. पुत्तूर थावन गॉडविन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिता. तो म्हणटा, म्हाका 3 वर्सां थावन तकली फडाफड आसली, कितले वखद केल्यार गुण जायनातले. आनी तशें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडन तांणी दिल्ले देवाचें उतर सदांच वाचतले हांव. आनी आतां म्हजी तकली फडाफड संपूर्ण गुण जाल्या. दुसरें, म्हज्या मम्मीक 5 वर्सां पयलें पडोन पांय दूख आशिल्लो. वखद केल्यारय गुण जायनातलें. आतां परतून पांयाचें दोंपर घुंवन परतून दूख उठली. आमी वखद करतनाच दनपाराच्या 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी मागलें. आतां तिचो पांय संपूर्ण गुण जाला. येदे व्हडले अजाप केल्ले धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेसू, अर्गां तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू. दुसरी टेस्टिमनी. गॉडविन म्हणलो भाव आपल्या आवय विशांत साक्ष दिता. तो म्हणटा, म्हज्या मम्मीक सुमार थेंब थावन पाठ दूख आशिल्ली. वखद काण घेतना गुण जातली, पूण परत्यान तशेंच सुरू जातली. तशें ही पेकोवणी लाभच्या खातीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच म्हज्या मम्मीच्या बऱ्या भलायके पासत मागतले हांव. आनी आमी सकाळीं सांजेर आमी सांगता कुटुंबा बरीं कुटुंबांत सांगता रिपीट करून मागतले हांव. आनी मागण्याक हजर जातले हांव. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना वेळार आमी मागल्याक आतां म्हज्या मम्मीची पाठदूख गुण जाल्या. इतलें बरेंपण देवान आमकां केल्ल्या खातीर आमी काळजान थावन दिन वाचता आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाचो उपकार बावडटा. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान ह्या सुवातेर आमी सांगता म्हणून साम चॅप्टर 23 1 to 6 आमी जण एकली सांगता उसार ह्या किर्तनांत 23 आमी सगळीं सांगता म्हणून उसार म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलत तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितले. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. प्रत्येक तरा आमच्या दोळ्या आमी धांपया. एकडे आमचो हात आमी उक्ते दवरया. माग्या वेळा प्रत्येक थरान सर्गीच्या मोगाळ बापा, ह्या सकाळीच्या वेळा आमचें जिवीत आमी तुका दिता. मागता बापा, तुवें आमचो मोग केलाय त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलाय. बापा, आज आमी कोणाचे रागार आसा, विरुद्ध आसा, कोणा तुका अन्याय केला, प्रत्येक तरां काकूत घर बापा, निर्मळ काळीज आमकां रसून एवढा माग्या म्हज्या मोगाचेर आमचे सर्गरचो त्या सर्गेच्या बापा लागीं समर्पित करया. सुम्या तुझ्या नांवान आज मागता हांव जेजू. अरे वायटांतून आमकां निवार, अडकळाच्या काळोखाच्या पळयता कोण आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मारेकार पिड्याक सांपडला, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची किमोथेरपी आसा, कोणा डायलिसीस आसा, बापा जेजूच्या आयसीयूत आसा, हात उलाय बापा. बापा आमच्या मध्ये जायती बाबडी कश्टात आसा, ताणी पेटिशनां बरोवन घाला की बापा जेजूच्या रक्तांत दोनी तळकर निवार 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 वायटाचो जेजूचे अमोलीक रगत तांचेर वळोवन दी सगळ्या बंधना सोडय. कश्टांत निवार आज कश्टांत सांपडल्या, आज गांवच्याने वळख जाल्ल्या, केद्या बाबडीच्या भुरग्यांक कामच ना. आज ऋणा वय ऋण आसा, समाधानाचे दाता जावन तांची जिवीत येसू म्या म्हणून मागता. मगाच्यानो प्रत्येक जण आमच्या जण एकल्याचो दीस एक आशीर्वाद जावं दी आनी बेसांवचो जावं दी. प्रत्येक जण आमी अनौन्स करच्या प्रमाणे फाल्यां बुधवार जावं सा दनपारां 3 ते 4 विशेष दिन
भुरग्यां खातीर मागणें जावन आसा थोडी टेस्ट मनी तुमी फाल्यां आयकतल्यात. तशेंच आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणेच आमचे गेसमनी इंटरसेशन ग्रुप हजारो भाव भयणी भाग घेवन विनवण्याच्या ग्रुपान भाग घेतला. त्या खातीर तुमकां असलो अर्दो वेळ जावं फुरो हजारो भाव भयणी आमी पॅटिशनां बरोवन घालता. तातूंत थोडी जाणां आमी अर्दे घंटे विनवण्याक भाग घेवया. कित्याक म्हळ्यार आमी मागया आमी मागोवंक शिकूंक जाय. मात्र न्ही आमी हर एक दिसा हेरां खातीर मागताली जावंक जाय. आज गेसेमनी विनवण्या ग्रुपाचो नंबर हो जो आसा 8828470640. 40 ह्या संवसारांतल्या जणकल्या गरजेवंता खातीर मागया अर्देच वर ते आमी तुमकां सांगतले हांव कशें म्हण. तशेंच म्हज्या मोगाचेर इंस्टाग्रामाचेर आमची ल्हानशी 1 मिनटाचो व्हिडिओ 1 मिनटूय आसना तो तुमी पळय दुसऱ्यांक धाडा. तशेंच विनायला आमची रेसिडेन्स रिट्रीट थोडीच नांवां पळय 28, 29, 30 प्रत्येक इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट जावं आसा. येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. आज हे मोठवी शिकोवन आमी आयकला. आमी मागया जेजू म्हजे भितर कोणीय दुखेल्ले घाय आसात आणखी म्हजे भितर राग आसा बोगसूंक जायना. हे निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा म्हणून मागया. एक ल्हानशी बदलावण हर एक दिसा देव आमच्या जिवितान कर. आमी सर्गीची नागरीक जावया. आमेन. परत्यान 4 टेस्टमनी आमी आयकूया. पयली साक्ष लाविना मेळ्ळी बहीण अंधेरी थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 1 वर्स थावन तिका इंटरनल प्रॉब्लेम्स आसले आनी कितले वकात केल्यारय सुमार जायनातले. ताच्या उपरांत डाक्टरान सांगले कॅन्सराचे टेस्ट करचे म्हणून आनी ताका रिपोर्ट कशें येता म्हणून सबार रितीचे भें आनी कावजेणी आसली. त्या वेळार ती म्हणटा हांवें 3 थावन 4 वरांच्या मागण्यांत भाग घेतले आनी सदांच देवा लागीं मागलें म्हजो रिपोर्ट बरो येवं दी म्हणून. आनी ताच्या उपरांत सगळे देवान जे कितें हांवें मागलां तें देवान फावो केलें आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देखून हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी साक्ष एमिलिया म्हणली बहीण साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मामाची साक्ष हांव दिवंक आशेता. म्हज्या मामाचो पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आनी ती आस्पत्रेक गेल्ली आनी डाक्टरान सांगलें तसो पांय गुळयो काण घेवन बरो जायना जाल्यार ऑपरेशन करचें पडटलें म्हणून. ताच्या उपरांत आमी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालन तांणी दिल्लें तें देवाचें उतर आमी सदांच मागोवन आसल्या आनी देवाच्या उतराच्या आदारान आनी बळान आमी थीर रावल्या. मागीर आमी दुसऱ्या डाक्टरा लागीं गेल्या आनी ताणें एक्सरे आनी रिपोर्ट पळोवन नॉर्मल आसा म्हणून सांगलें आनी ऑपरेशन करचें नाका म्हणून सांगलें. म्हज्या माम्माचो पांय बरो जाल्ल्याक देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो हात फ्रॅक्चर जाल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन तें देवाचें उतर हांव सदांच पेकोवण्या खातीर मागतलीं आनी म्हजो हात बरो जाल्ल्याक हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. तिसरी साक्ष हांव म्हजी भयण बेनेडिक्टाची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 4 म्हयन्या पयलें आंगार सगळ्या आंगार अलर्जी जावन गुळो बरी जाल्ले आनी सबार कडेन ताका होलोप येतले आनी डाक्टरान ताका स्टिरॉयड्स बरोवन दिल्ले. ताच्या उपरांत ते सड जाले आनी त्या वेळार आमकां कितें करचें कळीच नासतना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालन मागोवंक सांगलें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच मागोवन आसलीं. कुटुंबां सांगता आमी सदांच मागोवन आसल्यान ताका आयच्या दिसा पेकोवणी लाभल्या. आस्पत्रेक एडमीट करून ताका बरें ट्रिटमेंट मेळ्ळें आनी ते वेगळी गूण जाले. देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या ह्या उपकारा खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमच्या पासत मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. चवथी साक्ष त्रासी थावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे धूव 5.5 वर्साचें आसतना ताका चेस्ट ऑस्कल्टेशन करतना आवाज येतालो आनी डाक्टरान ताका एकोकार्डिया करचें म्हणून सांगलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी म्हाका पिटिशन घालन तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच उसर नासलीं आनी ताचें टेस्ट जाल्ल्या उपरांत सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. आनी दुसरी साक्ष म्हज्या भावाची. ताचें काजार जावंक आसलें आनी काजाराक कसलीच अडकळ येनासतना ताचें काजार बऱ्या तरान जालें. देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हजी काजीन भावाची.
ताका मस्त सैरीक्यो आमी सोदतल्या आनी खंयचीच सैरीक सूट जायनातली. मागीर तो काजार जायना म्हणून थंड बसून आसलो. ताच्या उपरांत ताका एक बरी सैरीक आयली आनी ती सैरीक जावन बऱ्या रितीन ताचें काजार जालें. आनी 6 दिसाकच म्हज्या भयणीक बरें काम फावो केल्ल्याक धन्य देवाक हे सर्व फावो केल्ल्याक हांव काळजान थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा.